विसावप्रा न्यूकार भाजपा सरकारान भ्रष्टाचाराची सीमा पार केल्या। डीआयजी विमल गुप्ताक सस्पेंड करच्या आदींच ट्रान्स्फर केला। हातूंत मोठो भ्रष्टाचार आसा। एका काळार भाजपा सरकार काँग्रेसीक भ्रष्ट म्हण हिणसायताले। तांच्यांनी आतां भ्रष्टाचार थांबोवचो म्हण आमदार रेजिनाल्ड उलयला। आरडेक्सको ब्युरो रिपोर्ट। पर्रीकर म्हणटा हॅज बिकम अ मास्टर सेफ गार्डन ऑफ करप्शन। आता करप्शनाचे उलयता आसतना काल एक इन्सिडेंट कालचे आय थिंक जस्ट फ्यू डेज बॅक 3 कॉप्स IPS ऑफिसराक दे ट्राय टू ब्राइब हिम वॉट एवर। आता इश्यू इज करप्शन। विमल गुप्ता म्हणटा ट्रान्सफर जालो आनी आमगे 3 जाण गोंयकार सस्पेंड जाले। आता ट्रान्सफर करप तेका सस्पेंड कोण नासतना व्हॉट इज दिस? दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम। करप्शनाचे पर्रीकराचे स्टँड कितें? यू विल हॅव टू डिफाइन करप्शन अगेन। आता same case as far as that beach cleaning on ACB had given a clear cut report saying that there is no case mode. Indict झालो काय ना, लोक ऐकतात इंडिक्ट झालो काय ना, तू काटा पोतून ACB धाडटा। आता करप्शनाचे यू कॅनॉट यू हॅव टू प्रॅक्टिस वॉट यू प्रीच। झिरो टॉलरन्स ऑफ करप्शन म्हणले काय ना, आज गोंयकारांक जाण जावपा जाय। गोंयकार जर थिंग तू सस्पेंड करता आनी हे ऑफिसरांक सीनियर ऑफिसरांक काय कोण आसो तू ते ट्रान्सफर करता, गिविंग देम फ्री हँड टू मॅनिपुलेट whatever they can from outside. It is not fair on part of the chief minister. आता all this is one issue which we will take up even in the assembly, but here is an issue where कालीच जाला ऑफिसरांक सस्पेंड केले। सो करप्शन म्हणले काय ना, सदां उलयताले हे काँग्रेस करप्ट म्हण। जे मनीस उलयताले काँग्रेस करप्ट म्हणटाय ते तेंगेल स्टँड कितें एज फार एज करप्शन वी वूड लायक टू नो फ्रॉम हिम। आतां बीजेपीचो तो सदांच म्हणटालो की बीजेपी पार्टी इतली करप्ट न्ही, इतली दे आर नॉट करप्ट, दे आर कॉलिंग देमसेल्फ पार्टी विथ अ डिफरन्स। आय वॉन्ट टू आस्क, आमकां लोकांक भायर मारले 2012 पासून सगल्यो केस चालू आहाय। करप्शनाचेर स्टँड कितें एज फार एज पर्रीकर इज कन्सर्न? चीफ मिनिस्टरान वेरी क्लियर करचें। ऑल दीस whatever has been put are after all public money, after all public is concerned with the corruption.